हाँ, अशोक परब, डेप्युटी डायरेक्टर आर्ट एंड कल्चर। वाचन हे आमच्या संस्कृतीचे एक आमकां दिल्ले दायज कशें। प्रत्येकान खंयचे ना खंय खंयचे तरी वाचन हे करपाकच जाय। आदी आमच्या भुरगेपणान आमी खूब पुस्तकां वाचताले, गोष्टीची पुस्तकां वाचताले, चांदोबा वाचताले, आनी ते आतां आमकां आमच्या लायफान खूब म्हत्वाचें जाल्लें आसा। कित्याक जितलें तूं वाचन करीत तितलें तुका खूब ताचो फायदो आसता, तुका खूब गोश्टी वाचनान कळटा। आतां आमी वर्तमानपत्रां वाचता, मॅगजीन वाचता, आनीक कितें वाचता, हें वाचन हें चालूच दवरूंक जाय। कित्याक हें आपल्या घडणुकेक बरें, वाचना बद्दल तुजी शब्दाचें भांडार वाडटा, तुका शब्द कळटा, बरे बरे शब्द मेळटा, बरे बरे टॉपीक मेळटा, बरे बरे सब्जेक्ट मेळटा। वाचन करतकच तुज्या मेंटलाक पीस मेळटा। सो वाचन हें खूब गरजेचें आसा। आतां नवीन पिढी वाचना कडेन मातशी कमी आसा, मोबायला कडेन चड आसा। सो म्हजो रिक्वेस्ट आसा नवीन पिढी कडेन, यंग जनरेशना कडेन, की तांणी वाचन करचें, पुस्तक वाचन करचें, पेपर म्हणजे न्यूज पेपर वाचन करचें, नॉवेल वाचन करचें, जेणे करून तांकां एक आपलें जें पर्सनेलिटी डॅवलॉपमेंट आसा तें फुडें व्हरपा खातीर खूब मदत जातली। वाचन हें मागीर न्यूज पेपर्स, वर्तमानपत्रां, मॅगजिन्स किंवां इतर हें खूब गरजेचें आसा। स्टडी जेन्ना करतात भुरगे तेन्ना आपल्या स्टडीचीं पुस्तकां ते वाचतात, पण जनरल नॉलेज आनी हेर जेन्ना ज्ञान तेंकां जाय, जेन्ना ते कॉम्पिटेटीव एग्जामीक वतले, आन्सर्स करता, तेन्ना तेंकां ह्या वाचनाचो खूब म्हणजे जनरल वाचनाचो खूब फायदो जातलो। तर हांव अशें म्हणीन की मुजरत सगळ्यांनी, मागीर ते भुरगो आसूं, ज्येश्ठ आसूं किंवां मध्यम वर्गीय आसूं, मध्यम वयी आसूं, प्रत्येकान वाचन हें करूंकच जाय। मागीर तें पुस्तकाचें वाचन आसूं, वर्तमानपत्राचें आसूं किंवां नॉवेल आसूं। म्हजें पुस्तक, हांव म्हाका आवडलेलें पुस्तक जेन्ना हांव भुरगो आसलो तेन्ना चांदोबा खूब आवडटालो। चांदोबा आमी अक्षरशा म्हणजे तेन्ना आमची म्हणजे शक्य जायनासलें, तरी आमी खंय तरी लायब्ररीन वचून किंवां कोणाचो दुसऱ्याचो ऑन लोन बेसीस घेवन चांदोबा वाचताले। सो चांदोबाचो खूब मोठो प्रभाव आमच्या एकंदर जिवनाचेर आसा। आनी व्हडलें जातकच आतां सगळीं खंयची खंयची पुस्तकां आसात, लायब्ररीन पुस्तकां आसात, नाटकाचीं पुस्तकां आसात, खूब वाचता, वाचन करता। त्याच प्रमाणे वर्तमानपत्रां वाचता, एकच वर्तमानपत्र न्हय तर चार चार पांच पांच वर्तमानपत्रां वाचता। सगळ्या लँग्वेजीची पुस्तकां वाचूंक जाय, जेणे करून ज्ञान आत्मसात करपाक मदत जाता। धन्यवाद। नमस्कार, हांव योगीश जोशी। तर वाचन हें खूब म्हत्वाचें आसा आयच्या दिसान, कित्याक जरी इंटरनेट आनी हाजी सुविधा जरी आसली, गुगल आनी हें तें, पूण जो जे खरे संस्कार जाता हें पुस्तक वाचुनूच जाता। कित्याक पुस्तक वाचल्या उपरांत तें आपलेंशें कशें दिसता, तें आपल्या कडेन आसता। गुगल आयज आसा आनी फाल्यां तुमकां रेंज समजना जाल्यार तें गुगल मेळचें ना, पूण पुस्तकां ही तुमच्याच कडेन आसता, तेन्ना त्या पुस्तकाचो वापर तुमी केन्नाय आनी कसोय करूंक शकता। सो म्हाका म्हज्या जिणेंत जें पुस्तक आयिल्लें तें अशें वेगवेगळें, म्हणजे विजय तेंडुलकरांची जीं पुस्तकां आसा किंवां विष्णू सुर्यावागांची पुस्तकां आसा, म्हणजे हांव नाट्य क्षेत्रांत चड आसा, त्या खातीर नाट्य क्षेत्रांतलीं पुस्तकां म्हणजे वेगवेगळ्यो कथा आसात तांच्यो किंवां वेगवेगळे विशय त्या नाटकांतल्यान मांडलेले आसता, तर ते तुमच्या जिवनाचेर म्हणजे म्हज्या जिवनाचेर खूब प्रभाव त्या पुस्तकांचो जाल्लो आसा। म्हणजे डिसिप्लीन, शिस्त जाका म्हणटा, ती आयुश्यान येता। लोकां कडेन कशें वचप किंवां लोकां कडेन लोकां वांगडा कशें उलोवप, वेगवेगळ्या ऑफीस फंक्शनां आसत किंवां घरगुती फंक्शनां आसता, कार्यावळी आसता, तातूंत कशें उलोवप हें पुस्तकांतल्यान आमकां कळटा। आनी अशी वेगवेगळी खूब, म्हणजे श्यामजी आई आसत, स्वामी आसत, अशी वेगवेगळीं पुस्तकां जीं आसा आनी म्हज्या जिणेचेर खूब परिणाम केल्लो आसा आनी तातूंतल्यान हांव खूब कितें शिकलां। आनी आतांचें जें युग आसा हें इंटरनेट युग अशें म्हणटा आमी, पूण तरी आसतना पुस्तकां ही खूब म्हत्वाचीं आसता। तातूंत आपली शिक्षण, आमची जी मातृभाशा आसात किंवां जे आमकां जी भाशा आवडटा त्या भाशेंतलें पुस्तक आमकां वाचूंक मेळटा, त्या भाशेचेर आमकां मागीर गोडी तयार जाता आनी त्या भाशेचें प्रभुत्व आमकां मेळटा।
तर भुरगीं आतां जीं आसा तीं दोन तीन वर्सां फाटलीं कोरोना संक्रमणा कारणान शाळेंत वचूंक पावलीं आनी तांच्या पुस्तकाचें थोडें मातशें भायर सरलें त्या पुस्तकांतल्यान. पूण पुस्तकां भुरग्यांक हीं खूब म्हत्वाचीं आसा, कित्याक पुस्तकांतल्यानूच तीं भुरगीं मुखार फुडें सरलीं आनी त्या पुस्तकांचो जो बॉन्ड आसा, ज्या जेन्ना आमी ल्हान आशिल्ले तेन्ना पुस्तकांचो वास येतालो काय बरो, जेन्ना नवीन पुस्तकां आमी घेताले तेन्ना बरो वास येतालो आनी त्या वासाचेर आमकां खूब बरें चैतन्य दिसतालें. शाळेंत भुरग्यांचें जें कथा वाचन जातालें, पुस्तकां जे लॅसन जे आसता, धडे जे आसता ते वाचतालीं भुरगीं शाळेंत. सो ती आतां खंय तरी कमी जावपाक लागल्या आनी तातूंतल्यान सगळें म्हणजे आमचें जिवनच सुदारता आनी त्या शाळेंतल्यानूच आमची फुडली जी जीण आसा ताजी श्री गणेशा जाता. सो म्हणून पुस्तक हें वाचन हें खूब म्हत्वाचें आसा आनी पुस्तक म्हणजे तें आमी खूब कडेन पळयतात की वाचाल तर वाचाल अशें आमी म्हणटा, म्हणजे जर तुमी वाचले तरच तुमी वाचतले. म्हणून जें कितें आसा हें वाचन हें खूब म्हत्वाचें आसा. म्हणून म्हजें सगळ्यांक एक विनंती आसा की सगळ्यांनी जें कितें आसा, म्हणजे न्यूजपेपर आसत, पुस्तकां आसत, कादंबऱ्यो आसत, जें कितें वाचपा सारकें आसा तें वाचपाक जाय. तातूंत आपल्या ज्ञानाच्यानूय भर पडटा, म्हणजे खंय आमच्या सरभोंवतणी जें कितें आतां चालू आसा किंवा देशा भायर कितें चालू आसा, विदेशांनी जें कितें चालू आसा तें सुद्दां आमकां लक्षांत येता आनी ह्या खातीर वाचन हें खूब म्हत्वाचें आसा. धन्यवाद.